Closed doors, I'm a fool for your love. हे गाईज वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. सो 2 दीस पयलीं जो तुमी व्हिडिओ पळयला आसतलो आमी मोय सुकयले पेपर लायलो तेतून हांवें म्हटलेलें आमी फायबर मारतले मोयाचेर. बट कितें जालें आमी फायबर आजुनूय मेरेन हाडूंक ना बिकॉज ते कितें कांय ना ते रोखडे जाता मारून करीत जाल्यार ते रोखडे एक 2 वरांचें काम ते रोखडे मारूंक जाता. सो पयलीं आमकां मेन आमचें काम आसा तें स्ट्रक्चर बांदून घेवपाक जाय. आमी कालच्यान जाले वेल्डर्स होता वेल्डर आमकां मेळच ना जालो. सो आयज आमकां वेल्डर मेळ्ळो. सो आयज तो येतलो सांजचो वेल्ड करपाक आमचो नरकासूर. सो आतां आमी वयता आमचें सामान हाडपाक बिकॉज आमकां रॉड हाडूंक जाय आनी जें आमकां कितें लागतलें पळय नरकासुराक तें घेवन येतले आमी आनी मागीर सांजचे आमी सोमतें नरकासूर बांदूंक स्टार्ट करतले. सो तुमी रावात म्हाज्या ब्लॉगान आनी पळयत रावत फुडें. सो आमी आतां वयता रॉड हाडपाक आमचो स्ट्रक्चर बांदूंक जाय आमकां आयज. तांबडी द बॉयज बोल्ले आमचे आतां रॉड घेतले आमी आनी राती आमचो स्ट्रक्चर बांदून घेतले. तुका दाखयता आमी कसो स्ट्रक्चर बांद. ह्या फावटी आमी हाडला वेल्डर स्पेशल बांदपाक. जाल्यार पयलीं आमी कितें जालें कोणाकडेन दिताले बांदूंक. ह्या फावटी आमी हाडला आनी बांदून घेतले आमकां जाय तसो. सो राव म्हाज्या ब्लॉगान. सो आमी रॉड हाडले आमचे 6 mm रॉड यूज करता आमी कित्याक व्हडला गेले जाल्यार जड जातलें म्हणून. सद्या एकूच बंडल हाडला. इफ पावना जाल्यार मागीर आनीक हाडटले आमी बंडल. पूण आमकां वेल्डरान म्हटलां पावतलो म्हणून पळोवया. जीव जाम जालो इतली धाडटा म्हणसर आमी. अरे केन्ना गाडी आमी कामां करून जाल्ली हात बी पांयाक. गुड जॉब. तर पळयात आमकां कितले हार्डवर्क करतात आमी. पळय स्क्रॅपांतल्यान आतां रॉड हाडला आनी फाटी पळय बॉयज जालो स्क्रॅपांतल्यान घेवन येयले सवाय भितर. सो अशें जुगाड करचें पडटा. बेश्टे रिक्षाचे भाडे दिल्या पेक्षा अशें हाडलेलें बरें बारीक बारीक. कितें गेलो खानो गेलो खंय तुजो. काय ना पुनीत पावले लागीत आमी पावलेले. सो आमचो स्ट्रक्चर बांदप चालू हा. सध्या मेजरमेंट घेता आमचो भाव. काडला आमी स्पेशल बांदपाक. हो आमचो फुल नरकासूर बांदून दितलो आनी हे वेल्डर रिंगा रेडी जाता इवे. आनी हो आमचो पोरूचो नरकासूर आमचो मुंबय. आनी हो आतां बांदतात आमी न्यू नरकासूर. काम चालू हा पेजान. सो पळयात आमचे कशें काम चालू हा ते. सगळे बॉयज आमचे वांगडात येयल्यात कामां करपाक. एक साइड बेंडिंग चालू हा सगळे रिंगा बिंगा. एक साइड कटिंग चालू हा आनी हो आमचो अक्षय.
सो हांगार कामां चालू जाल्यात आमची आणि हांव हांगार मशाज करून घेता भुरग्यां कडल्यान बरें दिसता अशें जिवा मशाज करून घेता भुरग्यां कडल्यान बरो सारको सगळी दुखता कितें जालें सांग आं काम कर कामां कर चल थंय चल फुल ऑन काम चालू आमच्या नारकासुराचे तुमकां ब्लॉग येतलो म्हाजो ब्लॉगान रावात म्हाज्या फुडें पळयत रावात पळय आतां आमचे शेप चालू आहा हातीची येणारे चालू आहात वेल्डिंग झाल्या चालू पळयात कटिंग आसलें आमचे पळय वेल्डिंग मारता त्यात आमची बॉडी रेडी जाता हे आमचे मेन बॉडी आमची पोटा कडली So the commotion, get ready for explosion, we rolling. सो आमचे ऑलमोस्ट बॉडी जायत येयल्या आता चेस्ट करता आमी पळय चेस्ट चालू हा ही सकयल्यान बॉडी जाली आमची चेस्टाचे काम उरला फक्त Motion, get ready for explosion, we rolling.